त्या देवळावर जाऊन आणि ते सुरुवाते सगून आमचे वांगडाच असत, दामोदर कुष्ट नाईक, तर ते सदांच आमचे वांगडा राहून त्यांच्यानं काम केलं आणि त्यांचे धर्मपत्नीच्या उघडासात त्याने वो जो भव्य दिव्य दीपस्तंभ जो हा तो त्याने अर्पण केलेला असा, त्यांना आम्ही त्या काळजातल्यान देव बरे करू. देवाची हांव तर करू शकलो, सगळ्या लोकांचे आभार मानता. हांव एक लाईन एड करता, ह्या सगळे वास्तू म्हणजे ह्या दिसान सगळे बरे गजाल जाता. राम लल्ला इल्लेशे टेंटान रावतालो, तो भव्य मंदिरान पावलो. तशेंच दामबाब थंय इल्लेशा हातून आशिल्लो, तो ह्या भव्य मंदिरान पावलो. हातून भितर आनी एक मुद्दमून हांव देव बरे करू म्हणटा ते डॉक्टर प्रमोद सावंत, गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री. तांणी हे फुडें वेवस्थीत वचपाक लागून ताणें जो पळय आदार केलो आनी फुडें वच म्हणून आमकां सगळी मदत करपाचे आनी केली बी, तांकांय बी हांव मना काळजांतल्यान श्री दाम बाबा देव बरे करू. हांव सगळ्या भक्तगणांक, दामबाबाच्या भक्तगणांक देव बरे करू म्हणटा. आनी आमचे कडेन सांगपा सारकी उतर कांयच ना. एमएलए दामूबाब तेका देव बरे करू म्हणटा. तेणें आमकां खूब खूब मदत केली आनी तेणी जर आमकां मदत करूंक नाशिल्ली जाल्यार आमी इतले फुडें पावंक शकनाशिल्ले. तेन्ना हांव सगळ्यांत पयलू तुका आमच्या कमिटीच्या नांवान देव बरे करू म्हणटा. ही स्थापना आसा ती जे आमचे गांवचे लोक, मोर्डी गांवचे लोक, तशेंच आमच्या कासावली गांवचे लोक, ही सगळ्यांची एक आस आशिल्ली की जेन्ना हे देवूळ बेगीन उबे जावचे. पूण आमकां कांय कारणान मातसो वेळ लागलो आनी तितून आमकां गोंयभर सगळ्या वटेच्यान चारूय कोनशेच्यान सगळ्यांनी आदार दिल्लो आसा आनी तेका लागून हे आमकां शक्य जाल्ले आसा. आनी म्हाजे इतलेंच मागणें की आमचे गांवचे लोक, तशे वाड्यावचे लोक एक मतान रावचे. जे भेदभाव कितें आसा विसरून, जे फाटले वायट बरें कितें आसा तें विसरून हे नवे मंदिराच्या नवे उत्सवान नवी उमेदीन मुखार वयचे आनी सगळें आमच्या दामबाबान एकवटान धरचे, हे म्हाजे मागणें आसा. तशेंच आमचो दामू नायक एमएलए तेणेंय आमकां बरो आदार दिल्लो आसा, तेजेय फुडारपणा खाला हे बरें जाल्लें आसा. आनी तेका लागून हांव सगळ्यांक जे कोणे आदार केला तितल्यांकय देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. पयली आशिल्लो आनी आजुनूय आसा आनी हो असो अखंडीत उरतलो. सगळे भक्तगणांक माझो एकच उलो, सगळे भक्तगणांक माझो एकच उलो, तुमची श्रद्धा खंयच कमी पडूंक दिवं नाका. श्रद्धेन देवाकडेन मागलेले तुमकां अवश्य मेळटले. आनी खास करून मोड्डीकार हांकां सगळ्यांक हांव अभिनंदन दिता. आनी हे देवस्थानाचे कमिटीचे अध्यक्ष आमचे दशरथ बाब आनी सगळी तेंची टीम तिणी अथंग प्रयास आनी प्रयत्न करून हे भव्य देवूळ उभारलेले आसा. दामबाब मडगांवय आशिल्लो आनी वास्कोय आशिल्लो आनी फाटले 93 वर्सां हांगचो दामबाब जो आशिल्लो तो इल्लेशा वास्तून रावतालो. ह्या लोकांक दिसलें की दामबाबाचे हांगा भव्य मंदीर आनी सुंदर मंदीर जावचे आनी ते तेंचे स्वप्न आज पूर्ण जाल्ले आसा. आनी सगळ्यांनी आपले तरेन देवान जे यथाशक्ती तांकां योगदान दिवपा खातीर जेणे जेणे कितें देणगी दिली तांकां सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी देव दामबाब आज भव्य आनी सुंदर वास्तून आज बसतलो, तेका लागून सगळे परत एकदां कासावलीकारांचे आनी मड्डेकारांचे अभिनंदन आनी देव बरें करूं. पयली उलोवपान म्हाजे सांगूंक शकलेलो, पूण जो आज शिखर कलश जो आमच्या मुखार आनी आमच्या माथ्यार जो आसा देवळाच्या, तो आमच्या दामू नायकान आमकां सुपूर्त केल्लो आसा. तेन्ना तांकां उदंड आयुष्य मेळो आनी सगळी मनोकामना पूर्ण जावं.